सगळीं उबी रावया. मिसाचे सुरवातेक गीत गावया. आमचे मोदें देवून तूं ये. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तूं ये. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तूं ये. सासनां जाणवाय घेवन तूं ये. सगळे जाग्यार घालूंक तूं ये. सासनां जाणवाय घेवन तूं ये. सगळे जाग्यार घालूंक तूं ये. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तूं ये. Immanuel, Immanuel, आमचे मोदें देवून तूं ये. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज आमी निमाण्या दिसाक तोयराच्या दिसाक आसां आनी आमी फाल्यां परब समोरुमतां बाग्योन फ्रांसीस शावेराची, गोंयचो पात्रोन, आमच्या ह्या कोपेलाचो पात्रोन. आनी आयचो विशय जावन आसा दोयाड कोरण्यो करुया, हो दोयाड जावुया आनी बाग्योन फ्रांसिस्का भाशेन जेजूचे गोवाय जावुया. दोयाड जावप म्हणल्यार कितें? कित्याक आमी दोयाड जावंक जाय हें आमी आयच्या दिसाक नियाळटले. तर जायते फावटी घोड्या हांव दोयाड जावंक ना. कोणूय म्हजे सोरशीं आदार मागूंक आयला पूण हांवें दिवंक ना. हो दिला जाल्यार 1 रुपयाचो आदार दिला आनीक 100 रुपयांचो आदार असो दाखयला. एक फावटी दिला आनी इतल्या लोकांक दाखयला की तो आदार दिवन कसलो फायदो ना कसो जाला. तर आमच्या ह्या अस्कोतायेक लागून आमी देवाची काकलूत मागुया. काळजांत तावन दूख दवरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकलूत कोर. काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी खेरीतपणी मागतां रुद्रा बेनावलीकार ह्या आमचे भयणी खातीर. तेच परी एक सुपुल्लो भुरगो ICUंत आसा, पिडेंत आसा, ताचे खातीर आमी मागुया. आनी मिसाची भेट मांडावळ करतात बाटी वाडो हे समुदाय खातीर मागतना आमी सगळीं हांगा एकठांय जाल्या ह्या मिसांत वांटो घेता. आमच्याय काळजांतली मागणी भावाट्टान ह्या मिसान घालुया. तुका कितेंय मागूंक जाय, तुजे काळजांतली मागणी ह्या वेदीचेर दवर. सोर पदवेदार देवा, तुवें बासायलोल्या सोडवणदाराक बऱ्या कोरण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदां जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सर्गींच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागतां आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार तोलबराचो सर्वेस्पोर सगळ्या पोरसांक बरें बरें चिंचाचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी घालून खाल्लोलो तरेतरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता तें मोन्नाचें चेदोर पिसतलो. सासनाक मोन्नाचो भस्म करतलो आनी सगळ्या पोल्यांचेर दुखां वावता तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोरचीची लॉस तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटलीं, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलो. तांणी आमची सोडवण केली देखून कुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोषभरीत जाता. सर्वेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पोराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकान. आनी एकदां म्हणुया, सर्वेस्पोराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकान. पांचवी चाल तुजी चोडवना तुय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सुरी पावयताय, तुय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सबाब, सर्वेस्पोराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकान. कालुकान कोंड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो, सांगाती दांड्या कोणक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. सबाब, सर्वेस्पोराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकान. अजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय, बोळेपण करपा दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. सबाब, सर्वेस्पोराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकान. सासनाचें पिरात म्हाका गावलें, ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच तिकान म्हज्या काळजाचें. सबाब, सर्वेस्पोराच्या घरान सदांकाल म्हजें तिकान. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora. पोले आपले पोरचीची सोडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळूंक तयार आसा ती सोदय. Coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora, coś sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Ojma tuka sumia. कोण एक मनीस जेरिक्याक वचूंक जेरुसाल्यात तावन देंवून येतालो. वाटेर तो चोरांच्या हातांत सांपडलो. ताणें ताचे कोडे आसलें तितलेंय काण घेवन ताका गाय पडोसोर मार घालो. ताका अर्दो मेलोलो करून सोडलो
आनी आपूण पडून गेलो. तेन्ना अशें घडलें. कोण एकलो यादनीक त्याच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरोन तो चलत रावलो. तसोच एक लेवी तेवशिल्ल्यान पावून सरलो आनी ताका पडून तोवूय दुसरे कुशीन सरून चलत फुडें गेलो. पूण एक वाटसूर सामारिकार तेवशिल्ल्यान वेताना ताचे सरशीं पावलो आनी ताका पडून त्या बाबड्याची ताका चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावून ताणें ताचे गाय बांदले. ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी एका खाणावळीन ताका व्हरून ताचो परमोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खाणावळीकाराक दिले आनी मुडे ताचो सांबाळ कर, आनी कितेंय ओगडो खर्च तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, थोडो वेळ आमी ह्या आयकल्ल्या वाचपांचेर नियाळ करुया आनी आमचो आयच्या दिसाचो विशय दोयाड्यो कोरण्यो करून बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे गोवाय जावुया. कांय वर्सां फाटीं हांव सुट्ट्यान घरा आसलों आनीक आमच्या घरा वेता तेन्ना एक पूल मेवता. व्हडलो न्हय पूण पूल मेवता. आनी एका सांजेच्या दिसाक हांव मडगांवांतल्यान म्हज्या घरा येताना हांव जेन्ना येतालों तेन्ना ह्या पुलाचेर सगलो लोक आसलो आनी म्हाका दिसलें कोणी तरी पुलांत नुस्तें कितें काडटा उदकांत आनी ताका लागून सगळे वयरतान पडयतात दिसलें सकयल. आनी जेन्ना म्हाका दिसलें हांवें पडयवचें कित्याक इतलो लोक एकठांय जाला, सगळे हें करतात, मोबायलाचेर शुटींग काडटात, तेन्ना हांव गेलो जाल्यार कितें थंयसर एक गाडी उदकान पडोंक ना पूण दोडयेचेर क्रॅश जाल्ली म्हणजे लागलेली. आनी हो ड्रायव्हर म्हाका दिसता चुकेन रस्त्यार येवपाचो तो सांडलो आनी पुलान सकयल उदकान गेलो. आनी हें पळोवंक ते 4 जाण 5 जाण लोक ताका भायर काडटाले. एम्बुलन्स तेन्ना पावूंक ना, वाटेर आसतली पूण चडान चड लोक पुलार तावन पडयतालो, आरे हे वाटेन यो, ते वाटेन यो, ते वाटेन यो. थोडे थंयसर आसले मोबायलाचेर शुटींग काडटाले. आनी तो सगलो क्लियर जालो म्हणटूच जेन्ना हांव घरा आयलो तेन्ना हो क्लीप म्हाका मेवलो. हांवें चिंतलें इतले लोक मोबायलाचेर काडटाले, आमी सगल्यांनी तर सकयल गेल्ले आनी रोखडेच येवपाचो. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव कित्याक सांगता, कित्याक आयज जायते पावटी आमी पडयता. असले एक्सिडंट जाले म्हणटूच घोडे हांव आनी तूंय बी असल्या ताडणेन सांपडले आसतले. आमी पयले घोडे रेकॉर्डींग कोत्ता कितें जालां तें, पूण पयलें कितें जावंक जाय, आमचें काडीज रडोंक जाय, आरे कोण तर सकलाक पडला, हांव पयलो वेतलो. पूण ना, पूण आमी आतां चड रेकॉर्डींग कोत्ता. ही दिसता आमकां एक दोयाडी कोरणी सगल्यांक फॉरवर्ड करपाक जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज दोयाड जावया म्हणल्यार कितें, आयज खऱ्यांनीच तुवें वचून दुसऱ्यांक आदार दिवंक जाय. आयज असलें रेकॉर्डींग हांव मागीर म्हाका मेवता रेकॉर्डींग आनी हांव 15 जाणांक मागीर फॉरवर्ड कोत्ता आनी तो मागीर सगल्याक फॉरवर्ड कोत्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, असल्यो घडण्यो फॉरवर्ड करून आमी दोयाड जायना, आमी दोयाड जायना. पूण आयज दोयाड जावप म्हणल्यार कितें, हो सामारीतकार ताका पळोवन ना चुरचुरे ताचे कोणें मारलो काय हे भाशेन म्हणना, पूण आपूण वेता, ताका सोरो आनी तेल लायता आनीक ताका हॉस्पिटल आमचे खानावळीन कसो व्हरता आनी सांगता ताचो परामर्श करात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज दोयाड जावप म्हणल्यार हें तो तेवूय म्हणना, कित्याक ती वाट जेन्ना हो मनीस वेतालो ही वाट डेंजरस आसली. कोण एकलो केन्नाच हे वाटेंतल्यान वचो नासलो, कित्याक हे वाटेचेर चोर आसतालेच आनीक एकलो गेलो जाल्यार जिवाक धोको आसलो, जिवाक नुकसाण आसलें. तो म्हणना, कोणी म्हणना हो कित्याक एके वाटेन गेलो, आतां ताका फावो, तेवूय बी म्हणना. जायते फावटी आमच्या तोंडांतल्यान जाता, एका फावो, हाका कितले फावटी सांगलेलें हें करिनाका, ताणें केलें, आतां ताका फावो, हें जालां तें बरेंच जालां,
हे भाशेन आमच्या तोंडांतल्यान जाता आमी हे भाशेन दोयाड न्हय. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज दोयाड जावप म्हणल्यार कितें, आमचें काळीज चुरचुरूंक जाय. कोणूय जावं तो, क्रिस्तांव जावं, हिंदू जावं, मुस्लीम जावं, म्हजो शेजारी जावं, दुसऱ्या गांवचो जावं, खंयचोय जावं, कितेंय तर जाता, टीव्हीचेर कोण मरता, कोण मार फार जाता, आमचें काळीज रडोंक जाय. जेन्ना आमचें काळीज रडोना तेन्ना आमकां म्हणोंक जाय हांव दोयाड न्हय. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना हांव चिंतलों कितें सांगचें तेन्ना 3 वस्तू म्हज्या मनान येतात. आनी बागयोन फ्रांसीस शावेर दोयाड जालो, ताकाच लागून तो इतलो पयस जावन जेजूच्या मोगान भरून आमचे इंडियेक आयलो, जापानाक गेलो आनी सगल्यांक ताणें जेजूची बरी खबर दिली. तो एक राजा कसो रावूंक ना, पूण आमच्या गोरिबां सोवें, गोंयकारां सोवें हांगा थंय गेलो. एक कापीण घेवन धाकट्या भुरग्यांक शिकयतालो, प्रेजावांनी वेतालो, दुसऱ्यांचो आदार दितालो. एके भाशेन म्हणटात, एकल्याक मातेर पासून जाली ताणें तोंडान हें करून काडली. मोगाच्या भाव भयणीनो, हें सोंपें न्हय. हें केन्ना जावंक शकता, जेन्ना हांव दोयाड आसता तेन्ना. आयज 3 भाशेन आमी दोयाड जावंक जाता. आमी जाणा दोयाड्यो कोडण्यो 7 कुडीच्यो, 7 ओतम्याच्यो. हें केन्ना आमच्यान करूंक जाता. 3 भाशेन आमी ह्यो दोयाड्यो कोडण्यो करूंक जातात. पयले सुवातेर हांव म्हणटलों, दोयाड तुजेच सोवें तूं जाव. जेन्ना दुसऱ्या सोवें तूं दोयाड जातलोय तेन्ना तुजेच सोवें जाव. हांवें जायत्या जाणांक पळयलां, गुडयो टायमार घेनात, ना दुसऱ्यांची सेवा कोत्तात, बरी वस्त, पूण तुजें सोवें तुवें दोयाड जावंक जाय. टायमार जेवण जेवंक जाय, ना हांव उपास कोत्तलो, ना वखदां घेनात, दोतोरा लागीं वचनात. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां जिवीत दिलां जाल्यार न्हूच अशें सांडूंक. जेन्ना जेजू बरोबर ते लोक चलताले, जेजू चिंता तांचे पासून म्हणटा, ही म्हजे बरोबर इतले दीस चलतात, तांकां कितेंय तरी खावूंक दियात. आनी जेजू 5,000 लोकांची भूक मारता. आयज जेजू आमकां सांगता, तूं दोयाड जावंक सोदताय, पयलो तुज्या जिवाची काळजी घे. चडूय काळजी घेवची न्हय, पूण फावो ती तरी काळजी घे. टायमार दोतोरा लागीं वच बरो ना जाल्यार. टायमार तुज्यो गुडयो घे, तूं कसल्यो गुडयो घेताय जाल्यार गुडयो घे. टायमार जेवण जेव. आनी मोगाच्या भावनेन, एक कुडीची आमची काळजी, ओतम्याची काळजी आसा. तुका कसलेंय दुयेंस आसा, समजुया तुका कसली वायट संवय आसा, जावं सोरो पिवपाची, चड सोरो पिवपाची, वो ड्रग्स घेवपाची, वा आनी कसलेय जिवितान कसले तुका ब्लॉक्स आसात, आयज तुजी काळजी घे. पयलो तूं दोयाड जाव. देवाक सांग, सायबा, ह्या म्हज्या जिविताच्यो अस्कोतायो, ह्यो म्हज्या जिविताच्यो आडकोड्यो हांव तुका दितां. आयज दोयाड जावप म्हणल्यार तूं तुका पयलो जाव. जिवितान कितेंय तुज्या अस्कोतायो आसात, ह्या वेदी मुखार घाल आनी तूं तुका दोयाड जाव. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, दोयाड जावप म्हणल्यार तुज्या फामिलींत जावप. एका दिसाक हांव एके इगोर्जेन आसतना आमचो यूथ टोर्नामेंट आसलो. आनी यूथ टोर्नामेंट आसा म्हणटच हांव जाणा ताचो डॅडी जाय तो हेल्प कोत्तालो. आनी ताका लागून म्हणलें, आरे तुज्या डॅडीक सांग आनी थोड्यो वस्तू आमकां हे टोर्नामेंटाक घेवन दी, कित्याक तो हाडटा. आनीक तो भुरगो म्हणूंक लागलो, ब्रादर तूं म्हज्या डॅडीक सांग, तो कितेंय हाडून दितलो तुका, तो कितेंय दितलो, पूण ताका विचार तो घरा लागीं कितें हाडटा जाल्यार. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळ्या संवसाराक पावत, आमचें नांव घोडे गाजत, तो मरे सारको हेल्पफूल, हांव शी ताका सांग, हाका सांग, पूण तुज्या घरांत तूं हेल्पफूल जाल्यार विचार. आयज ह्या तरणाट्या भाशेन म्हाकाय अवचीत दिसलें, जेन्ना ताचो डॅडी इतलो हेल्प करतालो, पूण जेन्ना ताणें म्हटलें ताका विचार तो घरा लागीं कितें हेल्प करता. आयज मोगाच्या भाव भयणी, तूं तुज्या इतल्या फ्रेंडांक खावयता, जेवयता, पिवयता, पूण तुज्या घरांत तूं तुजे बायलेक पयशे दिना, तूं तुज्या भुरग्यांक सारके पयशे दिना शिकूंक, तांकां न्हेसूंक, तांकां जेवूंक. कसलो फायदो. आयज दोयाड जातो जाल्यार संवसारांत दोयाड जावची गरज आसा, पूण तुज्या घरांत दोयाड जाव. तुज्या बायले सोवें जाव, तुज्या आवय बापाय सोवें जाव, तुज्या भुरग्यां सोवें जाव. भुरग्यांनो तुमी दोयाड इतलीं जातात, फ्रेंडां लागीं इतले वस्तू दितात, तांकां मोबायल दितात हांकां, पूण आयज तुमकां विचारा, खरें म्हज्या घरांत हांव उलयतां काय?
इतलो वॉट्सॅपाचेर चॅटींग कोत्ता, फेसबुकाचेर दुसऱ्यांक पावता, बरी एडवायस दिता. आयज घरांत हांव वेळ सादतां काय? मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमकांच विचारुया, हें तुकाय आनी म्हाकाय बी. आयज म्हजे सवेन दोयाड जालो बरी वस्त, दुसऱ्या सवेन दोयाड जातना म्हज्या घोराब्यांत, म्हज्या वाड्यान, म्हज्या शेजाऱ्यान. कित्याक एका दिसाक एक ल्हान घोडणी सांगता, हांव आनी म्हजो पाद विगार, जेन्ना आतां न्हय पूण जेन्ना हांव म्हजो गवडी कोणभो घेवंक आसलो, एक ब्रादर कसो, आमी अशे विजिटाक वेताले. आनी विजिटाक वेता आसतना एक व्हडलें घर आसलें टॅरसीचेर, आनी त्याच घरांत सायडीन एक दुरीग आसलें आनी एक धाकटें घर आसलें नोड्यांचें, आनी तितलें नासलें, लायट तितली ना बरी आनी पेंटूय मारूंक ना. जेन्ना हे घरांतल्यान विजीट केलें तेन्ना दुसऱ्या घरान वेताना जो आमकां मनीस वत्तालो त्या वाड्यांतलो मेंबर, ताणें म्हटलें, फादर तुवें पळयलां तें घर, आनी हें घर हें दुसरें न्हय, हें भाव भावूच. पूण हे भावान ह्या भावाक आदार करूंक जातालो. कितलेय दुस्मान जावं पूण इतलो पयसो ताचे लागीं आसा, ह्या भावान आदार करूंक जातालो. ताचें घर पळय आनी ताचें घर पळय. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी दोयाड जाता जाल्यार आमी दुसऱ्या सवे जावचे न्हय, आमचे भावा सवे. कसल्योय आमच्यो घडये वयर सकयल जावं, कसल्यो दुस्मानकाय जावं, पूण आमचें काळीज रडूंक जाय. आमचें काळीज रडूंक जाय. जेन्ना हांव इतलो बरो जेवतां, हांव इतलो बरो खातां, पूण म्हजो भाव एका खोपीन जियेता. आयज म्हजो भाव एका घरान जियेता, म्हज्यान ताका आदार दिवंक जाता. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, हे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. आनी दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी समाजान दोयाडू कोन्यो करूंक जाय. जे भाशेन हांवें सांगलां पयली घोडणी, जेन्ना एक एक्सिडंट जालो आमी रोखडे मोबायल काडटा. हांवें पळयलां जायते फॉवर्ड येतात, घोराबांतलीं केस्तांवां, घोराबांतलीं झगडीं, माय पाय झगडटा, भाव झगडटा, शेजारी झगडटा, आनी ताचो व्हिडियो व्हायरल वेता आयज. आनी आमी मागीर तो व्हिडियो, आमकां खबर ना कोणाची झगडीं ती, कोणाचो एक्सिडंट तो, आमी धाडटा. तांचे राग गोडे आसतलो, पूण आमी फॉवर्ड जायत्या जाणांक कोत्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज तुजे ल्हानशे चुकीक लागून कितल्या जाणांचे घोराबे तूं नोको आसतना पिड्ड्यार कोताय. हे तुजे ल्हान चुकीक लागून गोडे तुजें इन्फॉर्मेशन रॉंग, तो व्हिडियो रॉंग, कोणें रागान काडला आसतलो, तूं आनीक जाणांक फॉवर्ड करून तूं तांचें जिवीत लोजयेन घालताय. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, दोयाडू कोन्यो करप म्हणल्यार हें. पयले सुवातेर तूं तुज्या जिवितान दोयाड जाव, तुकाच तूं दोयाडपणान वागूय. दुसरे सुवातेर तुज्या घरांत जाव, तुज्या शेजाऱ्याक जाव, आनी तिसरे सुवातेर समाजान जाव. मोगाच्या भाव भयणीनो, हेंच भाग्योन फ्रांसीस शावेरान केलें, आनी हेंच आमकां तो करूंक आपयता. हीच बऱ्या सामारितानाची वपार, ओ दोयाड सांबाळटा तें वपार आमकां लागता. आमी घोडे 3 भाशेन दोयाड जावंक जाता. पयलें कितें? पयलें आमी म्हणटा मोनाचें दोयाड, हेड लेवल कंपॅशन. दुसरे सुवातेर काळजांतली दोयाडाय, हार्ट लेवल कंपॅशन. आनी तिसरे सुवातेर आनकोड्यो, गाट लेवल कंपॅशन. हेड लेवल जो मोनान दोयाड तो चित्ता, आरे तें केलें तें सारकें न्हू, तें अशें जावचें ना, बरो भुरगो तो मोनांतल्यानय सांगता, तो असलो दोयाडपण आमकां नाका. जायते जाणां आमी चिंतता तेवूय नाका. हार्ट लेवल कंपॅशन म्हणल्यार आमचे मदें जायते आसतले चुरचुरे, रडटले, आरे कितें जालें सायबा, आनी ताचे बरोबर रावतले, पूण आदार दिवंक कोण ना. चुरचुरतले, भिजते, सी कितें जालें तें तुका वायट, हांव चड वायट जालें, हे भाशेन कोत्तले. पूण आयज आमी गाट लेवल कंपॅशन आंतकोड्यांतल्यान जी येता, म्हणजे जे मनीस आमी पळयता, कितें जालें धांवतले, कोणी पडलो एक वखद घेवन धांवतले, स्प्रे घेवन धांवतले, आनी कितें धांवतले, रावतले हॉस्पिटलांनी, आनी कितें. हांकां म्हणटात सारकी दोयाडाय. चुरचुरूंक जाय. तो सामारीतकार चुरचुरलो, पूण ताणें आपल्या ह्या मनशाक गाडवाचेर घालून ताका पावयलो. गाट लेवल कंपॅशन. मोनाची कंपॅशन दोयाडार नाका, काळजांतले बिस्ते चुरचुरपूय आमकां नाका, पूण जी खरेंच पोटांतल्यान, आंतकोड्यांतल्यान जी दोयाडा येता, गाट लेवल कंपॅशन, ती आमकां जाय. भाग्योन फ्रांसिस्कान फकत चुरचुरोंक ना, गोंयचो लोक ताका जेजूची ओडोक ना, चुरचुरोंक ना, पूण तो आयलो,
ताणें जेजूक परगोटलो आनी आमचे खातीर आमचो सारको जालो. आयज हेंच करूंक मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमकां आपयता. व्हडल्यो कोरण्यो करूंक नाका, ल्हान ल्हान दोयाड कोरण्यो करून जेजूचे गोवाय जावंक आमकां ह्या मिसांत आदार मागुया. काय आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी आनी पाद्री माद्रींनी आपल्या उतरांतल्यानूच नोयपूण जिवितांतल्यान चालींतल्यान आपले पोरचे सोर्गीची वाट दाखोवंक बाग्योनपणाच्या मार्गान तांकां चलोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी भोव करून क्रिस्तांव राजकी फुडाऱ्यांनी जेजूचो कुमीर जावन आख्या राजकारणान नवेपण आनी बरेपण हाडूंक स्वताचे नितीचे आनी प्रमाणीकपणाचे फोलेर्ते जावंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. आयच्या संवसारान जावं संपोर साधनांतल्यान वो हेर साधनांतल्यान वायट मुल्यांचो प्रचार जाता. हें पळोवन वाचून वो आयकून आमची मनां आनी चिंतनां वायट दिशेन गेल्यांत. आमी बरें आनी वायटाचें अंतर करूंक दोयालायो कोरण्यो आमी आमच्या जिवितान करूंक दुसऱ्या सवें दोयाल काकलुचार जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. आमच्या काळजांतली मागणी ह्या वेळार ओगेपणान बापाक सांगुया. तुज्या कुटुंबा खातीर माग, तुज्या भुरग्यां खातीर माग, तुज्या आवय बापाय खातीर माग. कसलेय जिवितान वयर सकयल जालां कुटुंबान भावार्थान बापाक सांग. तेच परी आमी मागता ह्या सुपुल्ल्या भुरग्या खातीर जे पिडेंत आसा. बो मोगाड बापा, जे आमी मागणी उचाल्ल्यांत आनी ओगेपणान आमच्या काळजांतल्यान मागल्यांत ती आमकां तुज्या दोयाडपणान फावो कोर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. बेडून वेळार गीत गावया, आमची सगळीं गुपीत चिंतना. आमची सगळीं गुपीत चिंतना, आमची सगळीं गोलटी दुकां, आमचे आवडे आमची काळजां, हें तुकाच भेटयता दोनिया. तुजे बेटे बरी सगळे जावंक आमी उंड्याचे कुडके, तशें जावंक सोऱ्याचे तेंबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे, तशें जावंक सोऱ्याचे तेंबे, हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात.
सर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. तितून दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारान आमी करूंक पावता. तशेंच तांचेच वरवीं सासणाची सडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीचे सर दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbaranzo, sole sporto, surgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोंसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू आमी होंडो घाता. आमी एकावतींतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसो. आमी तुजे मरण परगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची भोव करून रुद्र आमच्या भयणीची आनी ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याची काकलूत कर. हांगा जमलेल्या सगळ्या दर एका वांगड्याची आनी तांच्या फामिलीची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमी आमच्या जिवितान दयाळ जावंक जेजूचोच आदार मागतना जेजून शिकयलोले मागणे ह्या वेळार भावार्थान म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जिवो जेजू. ताणें न्हयच फकत दुसऱ्या सवें चुरचुरे दाखोवंक नात, पूण तांकां दोयाळपणान वेंगयली आनी कुर्सार मेलो. आयज आमी दुसऱ्या सवें खरेपणी दोयाळ जावंक तो आमकां कृपा दिता. सुम्याच्या जेवणांत आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुमयातून म्हज्या भितरचें म्हाका फावो ना, पूण जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगडा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत बांदतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून
कधीच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारान अतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतोल्या देण्यांक लोबदून तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोड आमकां सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. दुसऱ्या सवेन दोयाड जावंक, तुज्या कुटुंबा सवेन दोयाड जावंक, समाजा सवेन दोयाड जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. São Francisco Xaviera, voda cura, rati samcha mogam, la storia, besau galsaiba. Besar goicha सांबाळून आमकां गोपान तुज्या बेसावगात सायबा. बेसार गोंयच्या सांबाळून गोपान तुज्या बेपरवा करून संवसाराची देवाची तुवें केली चाकरी. आमी सोमेस मागतां मोसो तुजी कोरताय म्हूण मिलाग्री. आमी सोमेस मागतां मोसो तुजी कोरताय म्हूण मिलाग्री.